Happy Sunday everyone. So आयज हांवें सांगपा येयलां तुमी जाणाय न्हू सोशल मिडिया आमी सगळीं यूज करताय सोशल मिडिया ताका लागून तुमी म्हाका चोयताय. सो सोशल मिडियाचे न्हू 4 भाशे मनशां आसताय. ही 4 भाशे मनशां सोशल मिडिया यूज करताय. पयलीं आमी जी विडियो काडटाय तुमकां एंटरटेन करताय तुमगे टायम पास करताय. दुसरी जी आमगे विडियो चोयताय आनी बरे भाशेन कमेंट करताय लायक करताय आमकां सबस्क्रायब करताय आमकां फॉलो करताय. तिसरी जी सोशल मिडियाचे विडियो चोयताय लायक करताय कमेंट करनाय पूण फाटल्यान कमेंट करताय. आनी चवथी जी विडियो चोयताय लायक करताय फाटल्यानूय कमेंट करताय आनी फुडल्यानूय नाक जालो कमेंट करताय. तितली मनशां. आतां काल हांवें विडियो घायलोलो लायक थँक्यूवाचो मिनींग कितें म्हाका खबर ना म्हणून हांवें तेशें करून घालूं ना की म्हाकाय जाण जावपा जाय आसलोलें हांव रॉंग आहा वो हांव सारकें आहा तें. त्या कारणाक लागून हांवें तो विडियो घायलोलो. कित्याक देव बरें करूं ओ थँक्यू तेजें मिनींग म्हाका जाण जावपा जाय आसलोलो. हांव गोंयकार हांव जाण जावपा जाय वो तें म्हाका कळना म्हणून तेशें न्हू तें. एकल्यागे एक गांवां एक भाशेन भास आसता. सो मुगे भाशे भाशेन ते भाशेन हांव तें जाणा. थोडी कमेंट माताय की हांव टायम पास करपा येयलां आपल्यागे टायम वेस्ट कोता. तूं म्हाका सांग तूं विडियोचेर येवन चोयता कितें टायम पास कोत्ता न्ही. तूं कितें शिकता कितें कोत्ता तुका एज्युकेशनल विडियो जाय जाल्यार तूं वचोन युट्यूबाचेर एज्युकेशनल विडियो मारून तूं शिकपाचें. हे विडियो तुका फकत टायम पासू करपाचें. कितें मेळटो तुका मुगे विडियोचेर सांगू. तुका फकत कितें आयको मेळटलें कितें सोजमीकाय मेळटलें टायम पासून न्हू तो. तूं कितें कोता तूं स्क्रोल करून कितें जॉब तो तुगेलो पयशे मेळटाय तुका स्क्रोल करपा ना न्ही टायम पास तो. मागीर कित्याक कमेंट मारताय हांव टायम पास करपा येयला म्हूण तुमगेलो. तूं कमेंट मारून तुगे टायम पास कोता. कोण एकलो म्हाका कमेंट मारला तूं खबर ना काय खूंय. आतां म्हाका खबर ना म्हणून हांवें तो विडियो घायलो न्ही. खबर आसलो जाल्यार हांवें चात्तालें कितें हांव पिशें ना न्ही. म्हाका खबर ना हांव जेन्युअनली सांगोता देव बरें करूं म्हणून हांव म्हणटाय. थँक्यूवाचें एक्चुअल मिनींग वा एक्चुअल ट्रान्सलेशन कितें कांयचालो हांवें म्हाका खबर ना म्हणून जालोलें. हांव जेन्युअनली सांगोता म्हाका खबर नासलो म्हणून हितून म्हाका लॉस दिसना. तूं खबर आहा जाल्यार बाबा तूं सांग. मुको पोत्तून एरगंटली कित्या उलोवपा जाय हांव कितें तुमको एरगंटली तुमको हांवें सारकें रागान तुमकां धमकायलें ना न्ही. जस्ट अ बेजीक विडियो म्हाका घालूं जाय आसलोलो. एक तो मुगेलेय मनाक क्वेश्चन जालो त्या कारणाक लागून हांवें तो विडियो केल्लो. तेजेर तूं म्हाका बॅकफायर कोताय फॉर नो रिजन. थोड्यांनी येवन सोशल मिडियाचेर गाळी मारताय थोडे सोशल मिडियाचेर नाक जालो कोणाची कीट काटाय हें तेशें. हांव तेशें करून कोना आनी म्हाका करपाकूय नाका. म्हाका तें सोंपपाचेंय ना. बट दॅट डजंट मीन हांव तोंड बंद कोत्ता म्हणून ना. तूं म्हाका जाता तितलें उलयलें मुगे जे कमेंट मारले म्हणून म्हाका प्रॉब्लम ना. तूं म्हजे कमेंट मारले हांव टायम पास कोत्ता म्हळ्यार मिनींग कितें. हांव तुमगे टायम वेस्ट कोत्ता म्हळ्यार मिनींग कितें. तुमी कितें काम कोताय काय विचारता तुमकां हांव सोशल मिडियाचेर येवन काम कोताय तुमी ना न्ही. तुमी टायम पास कोताय तुमी टायम वेस्ट कोताय. सो हांवूय टायम वेस्ट कोता जालें हॅपी. That's it. Thank you so much and have a wonderful Sunday to everyone. कोण बोर कोण आमगे विडियो चोयताय आनी कमेंट मारताय तांकां थँक्यू सो मच. हेसोच तुमगे मोग दाखोवयाय बरें दिसता तुमकां दाखोवपाक कितें न्यू दाखोवपाक. कित्याक आमकां पयशे मेळटाय आमकां आजून पयशे येवपा लागले न्ही. आमी दाखयताय कित्याक आमकांय बीन ते उमेद येता. दुसरे आख्खो संवसारान एक लोक आहा इतलो ते पयशे जोडटाय बिलियनांनी मिलियनांनी पयशे जोडटाय. आनी बावडे एक कोण 100 रुपया कोणा येयले जाल्यार दुसऱ्यांगे बोग जळटा. कित्याक तुमी सगळे गोंयकारां हाटी लागताय रे. मातशें वयर सरोन दियाय मरे सगल्यांकू. चल बरें चड टायम वेस्ट कोना बाय.